आमचे डोंगर आमचे डोंगर आमचं गाव आमचं गाव. Today is World Wetland Day, and the irony is after 37 days also of struggle and protesting here at Kadamba Plateau, रडयले इतके रडयले खबर आहे वयरूच वेटलँड झाला आता. तर सगळेजण येता वय बायला फुडल्यान गेले थोडे जाण. आता सेकंड विजीट तू गेलो न्हू. दुसऱ्या फावटी वयता दुसऱ्या फावटी आनी हें उदो आमगे सप्लाय जाता म्हणून जाणटेल्यान सांगलें बाबा. आनी हांव चड हुशार हें कित्याक वखदां आमगे काबार करताय तें म्हाका बरें दिसना. आनी ही सगळें हेल्था बऱ्या पडटा. झाडांची पाडांची वखद हें तशें म्हाका जोरी म्हणल्यार पयलीं सांबाळूंक जाय. उदो म्हणल्यार पयलीं आमगे मांय ती मांय केशें शिंकतले हे चाळीसूय कामदारांनी हें कितें चोरांनी चोडको प्रमोद सावंता लास्ट हांव सांगता तूं रिजायन जाय हो सिंगाचो तुगे गांवांनी यो तुका शपथ करपाक. खंय गांवां वच म्हणटा तो गोंयचो न्हू तर तो. हय आं गोंयचो न्हू तर तो खंय गोंयचेच न्ही तो. खंय वच म्हणटा तेका. ताका तेगे गांव अशें कोल्हापूरचो तो बाबा. तो हिंगान कित्याक दवरलो हेणें तेका हाडला दुसऱ्यांनी वचून व्हडलें तेका रायटू ना हिंग घेवपाक. आमको विचारूंक ना गोंयकारांक कोडे कोणाको गोंयकारांक विचारूंक जाय न्ही. आपूण दोत म्हणजे का गोंयकार विचारूंक ना डायरेक्ट हाडून दवरले बिराडा. हय डायरेक्ट बिराड आसा हाडले का. तेणें तो व्हडलो डिफेन्स मिनिस्टर जालो न्ही तो प्रमोद. पूण तेच्या मागीर हो आसलो न्हू ते हो कोण तो आमगे हो पर्रेकर न्हू. पर्रेकराच्या मागीर हो येयलो न्हू मांद्रे कोण तो आमचो मडकयकर का कोण मडकयकर. नांव कितें तेजें ना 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 हांव तेका वडक ना बाबा. मोटकोत तो मडको हय तो नांव सोंपते तेना तेजें तोंडान. ओके सोडून दी नेक्स्ट. सोडून दिया. हय पूण असो मनीस आमगे गोंय हिंगपा मांय हिंगता तसो मनीस नाकाय गोंया. हांव रायट आनी फायनल सांगत तेका तूं सोड्यान वचपा रिजायन जावं इमिजिएटली. दूख दिनाका लोकांक बरे भाशेन सांगता तें म्हाका वास जातलें. हालीं सांग हांव देवा कॅन्डल मोर्चा काडून सोदिता. आनी कॅन्डल मोर्चा आतां डायरेक्ट कळटालें कॅन्डल मोर्चाचें सगलीं कळटालें कितें हें दूख आमगे गोंयकार लोकां बाबा गरीब लोकां की बाबडी इल्ले आयज तिका दोड उगोड ना कित्याक तो प्रमोद सावंत तुका सांगता दोड उगोड आनी तुकोडे आहा आनी डोळे उगड्या तेच्या वयल्यान चश्माय घालून पळयता तो. हय चश्मा घालून चयता आनी सगळें दिसता दोड तेका. मारता. ते दोड मारप कित्याक लोकां सारकें स्वता आहा तें सांग आनी आसनाका हांपऱ्या भाशेन तें हांपऱ्यांगे काम. गोंयकारांगे काम म्हणटा तें नीट एंड स्ट्रॉंग पिसफूल कोत्ता आमी. तूं कोत्ता तें बरें न्ही. थँक्यू इतल्यान काबार आनी कांय सांगपाक गरज ना म्हाका. इमिजिएटली जावं रिजायन. थँक्यू. थँक्यू. तूं येता यो. सो सद्या अशें रुमर आयकपाक येयला की न्हू गांवांत कितें प्रोजेक्ट येवच्या पयलीं खंय 50% जाय म्हणजे जाय नाल्यार तो अलाव करिना खंय. आतां हो अख्खो प्लेलिस्ट हांवें अपलोड केल्लो आसा युट्यूबाचेर. तेजेर म्हाका चड गावंक ना कितें तरी बारीक बारीक गावला आसतले युनिटी मॉलाचे बी जे प्लेलिस्ट अपलोड केला पळय व्हिडिओ तेजे यूट्यूब रेवेन्यून एक 100, 50, 150 अशें आसतले डिपेंडींग अपॉन व्ह्यूज. तेजे धाडूंक जाय तुका 50%. पेट्रोलाची सुटना आनी तुका धाडूंक जाय तितून सांग धाडूंक जाय जाल्यार हांव धाडटा. हांवें आयकलां अशें की जायत म्हणून नाल्यार तूं कोणाक कांय करिना खंय परमिशन बी दिना खंय 50% दिना जाल्यार. जाणा तुमी कितें तुमकां येवकार आयज वर्ल्ड वेटलँड डे. आनी जशें की तुमकां खबर आहा आमचे तयार लेक जेन्नाच्यान वेटलँड डिक्लेअर जाला ताका प्रोटेक्ट करपाक ताका प्रिजर्व करपाक
आमचे सगळे गावकारी आणि आमचे सगळे विलेजर्स, आमचे BMC चेअरमॅन, आमचे वेटलँड ऑथॉरिटी चेअरमॅन सगळे वावरता आणि हे नाका जाल्ले प्रोजेक्ट्स येता तेजे विरुद्ध व आमी आतां आमचो आंदोलन चालू केला. तेजोच भाग म्हटल्यार आमी आयज आमच्या जी आमची जिवनदायिनी आहा, जी आमची आवय आसा, तिच्या पांया कडेन, तिच्या चरणा कडेन येयल्ले आसा आनी तिचो दीस मनोवपाक, सेलिब्रेट करपाक हांगसर येयल्ले आहा. सगळ्यांनी एकामेकाचो हात धरून व सरकाराक एक संदेश दिता आमी की नाका आसलेले प्रोजेक्ट आमच्या ह्या लेकी कडेन तुमी हाडी नाका, ह्या तयार लेकी कडेन तुमी हाडी नाका, जिका आमी आवय म्हणटा, जिका आमी जिवनदायिनी म्हणटा, जिने आमकां इतलीं वर्सां पोसला. आमचें कर्तव्य जेन्ना असले नाका आसलेले प्रोजेक्ट सरकार हाडटा तेन्ना तिका प्रोटेक्ट करपाक, प्रिजर्व करपाक. सो आमचो आयचो 37th डे ऑफ हंगर स्ट्रायक आमी सगळ्यांनी डिसायड केला की हांगसरूच आमी ब्रेक करतले आनी जे गांवांतसून वचपाची वाट आसा थंयच्यान विलेजर्स वयतले आनी काबार करतले. हांव मागता भाऊ कडेन तेणी हेजो इम्पॉर्टन्स, वेटलँडाचो इम्पॉर्टन्स आनी ह्या दिसाचो इम्पॉर्टन्स कितें तें मातशें थोडक्यान सांगचें. आयज अख्ख्या जगाचेर 2 फेब्रुवारी हो दीस वेटलँड डे म्हणून मनयता. म्हणजे पाणतळ खंयसर पाणी आसा ह्या हेतून जमनीन थंयसर तेका वेटलँड अशेंय म्हणटा. तेजी व्याख्या भरपूर आसा, तितून आमी वचचे न्हू. पण आयज आमच्या चिमलच्या बाबतीन हांव तुमकां सांगता. हांगासरलीं सगळीं झाडां पेडां सगळे हांगासर वखदी हें करपा खातीर, हेजो सांबाळ करपा खातीर आमी बायोडायवर्सिटी जैव विविधता मॅनेजमेंट कमिटी समिती आमी तेन्ना स्थापन केल्ली. म्हाका म्हज्या बऱ्या एका मित्रान एक सल्लो दिल्लो की ना तर तुमचें जें हें आसा हें सगळें हांगासर हे जंगल संपत्ती जी आसा ही सगळी नश्ट जातली म्हणून. त्या बरोबर त्या वेळार हांवें फुडाकार घेतलो. आमचे बाकीचे सगळे जे आमचे हें आसा गांवचे भुरगे तरणाटे आसा, म्हणजे भयणी आसा, तांकां हें घेवन तेन्ना ती जैव विविधता समिती स्थापन केली. पूण नंतर कालांतरान म्हाका कळून येयलें की हांगासर आमी ही झाडां पेडां हें वाचयतले ह्या हितून कित्यान ते BMCच्या हितून, पूण तळ्याचें कितें, जेका इतके शेकड्या वर्सांचो इतिहास आसा तेजें कितें जातलें असो जेन्ना म्हज्या मनान विचार येयलो. आनी जेन्ना तेन्ना IT पार्काक लागून हांगासर खूब हें जालें तेन्ना विचार आयलो की ना, हांगासर वेटलँड म्हणून आमचें तळें डिक्लेअर केल्यार बरें, नोटिफाय केल्यार बरें म्हणून. आनी त्या प्रमाणे हांवें कितें केलो, आमच्या BMCच्या मार्फत आमी तो प्रोसिजर सुरू केलो. हांगासर आमचें तळें आसा तें हांगासरलें हें म्हणून वेटलँड म्हणून डिक्लेअर करचें म्हणून. एक सांगपाक हें दिसता की आमी हो ह्या सगळें हें केल्या नंतर शेवटी कशें करून तें आमचें तळें जें आसा वेटलँड म्हणून डिक्लेअर जालें. आनी त्या वेळार आमकां 3.5 लाख जागा जी आसा, स्क्वेअर मिटर एरिया जी आसा तळें धरून सगळें आमकां सरकारान तेन्ना वेटलँड म्हणून दिल्ली. मागीर तेंच्यांनी कितें तरी हें केलें, हें कितें युनिटी मॉल बी हाडपा खातीर हें करपा खातीर, फटींगपणां करपा खातीर आनीक एक सांगलें ना ते 3.5 लाख न्हू, हें 2,66,000 अशें म्हणून सांगलें. तें कितें जरी आसलें, त्या वेळार आमी जर हे वेटलँड म्हणून डिक्लेअर करिना, आयज आमी ह्या ज्या तळ्या खातीर आमी झगडटा सगळो गांव जो आमचो सगळो एकठांय जाल्लो आसा तो वेटलँडाचे जे आमकां कितें एडवांटेज मेळिल्ली आसा डिक्लेअर केल्या नंतर, नोटिफाय केल्या नंतर जो आमकां कितें मेळ्ळो, फोर्स मेळ्ळो, हें जर वेटलँड जर नासता बेश्टें तळ्यांत उरता जाल्यार हे जे ह्या कर्दन काळ आसा न्हू, चोर जे आसा पळय काय न्हू हे, तेन्ना तें तळें काबार करून उडयतले आसले, कळ्ळें न्ही. सो जें कितें आमकां एक आमच्या आमची जी दैवतां आसा तेंच्यांनी आमच्या हितून बरी हें घातली, कोणाच्या हितून घालूं ती, पूण एक बाबा एक आमच्या सदां आमी म्हणटा आमचो भायंगेणकार आसा, आमची चिमलकां आसा, तेंच्यांनी
आमचो साकड्यो आसा पणजे थंयच्यान आमकां एक बरी बुद्ध दिली सातेरी मायेन सगळ्यांनी बरी हें दिली म्हणून तेंचेर आमचो आशिर्वाद आसा म्हणून ह्या तळ्याचो आमी सांबाळ करूंक शकतले आनी फुडें हेची ह्या तळ्याची म्हणजे आतां तर हेजो केन्ना काल पर्यंत कोण हे तळें कोण वळखनासले आयज सगळ्या जगाचेर हेची हें आसा न्हू महती जी आसा म्हत्व जें आसा एक चिमलकार आनी हें तळें कळ्ळें न्ही हेजी महती आसा आख्ख्या जगभर पावली आनी हेज्यान फुडें आतां पळयलां तुमी फाटीं वळून पळय आतां पळयलां न्ही कशें हें जालां तें सगळें दड बी आसा न्हू स्लोप आसा तें कितें जाल्लें आसा निकळ्ळें आसा सगळें आनीक थोड्या तेंपानी जर तळ्यान जर जालें तें उदक हांगासर वयच्यान व्हांवन वयतलें सामकें हुंवाऱ्यो पावसाच्या हेजेर हेजेरूय मागीर फुडें आमकां हें करचें पडटलें सगळें काम करचें पडटलें सगळें आमच्या हातांत आसा सो इतकें की तुमकां सगळ्यांक ह्या वेटलँड दिसाच्यो शुभेच्छा आनी आमी एक प्रतिज्ञा करुया की हें तळें सांबाळपा खातीर आमी आमच्या जिवाचें रान करतले पूण हें तळें आमी कोणाच्या अशा वायट शक्तीच्या हातीन वचपाक दिवचें ना बरोबर या. आमचे तळे आमचे जाय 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 आमचे दोंगर आमचे दोंगर आमचं गाव आमचं गाव आमचे उदीक आमचे उदीक आमचे तळे आमचे तळे आमचे तळे आमचे तळे ब्रेक करा ब्रेक करा वर पावलं पळया काय बरें सनसेट जाता हांगासर ब्युटिफूल